sigh for the blessing of rest in the sweet by and by we shall meet all. पोटांत विषय घेऊन तुझेर विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडीनी केपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो प्रवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थन बांदून घे ह्या फोंडांत तुझ्या साकराक शांत विशेव मेळो तुमचो आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस ताच्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगूंक ताका पावय तू जियेताय आनी राजकोट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणासरशी देवाना पयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायताव पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोमयेचे आधीन करूया सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या भावाक पासो तू आमच्या सोमया जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया ताणे म्हणे हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो सस्ताक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तू रडलोय सोम्या आमची दुखा पुसून काढ तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली आमच्या भावाक सस्तीक जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलय आमच्या भावाक तुझ्या राजांत घे आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुझ्या भगवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय आमच्या भावाक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणात पोसलोय ताका तुझ्या सर्गींच्या जेवणात पोसय आमच्या भावाच्या बोर्डा वरवीं आमी दुखेस जाल्या भवार्थाचे बुजवणे आनी स्वस्तीक जिविताच्या बरोवरच्यान आमकां धैर्य दी सुमयान शिकयल्ले मागणे सांगता आमी म्हणया आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र तुझें राज येवं तुझे सगळ्या जगांत संसारांत आमचो सर्वेस्परा आमी तुझ्या लागीं प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या साकराची काकुळट कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडूंक ताका भोव नासले खऱ्या बाबरतान हांगा ताका बाबरच्यात एकवटयलोय तेच परी तुझ्या काकुळटीन सर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीन निकेपिल्ल्या ह्या तुझ्या साकरा आजय दिमे लोक विंचलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटोला पळय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सासनाचो विशेव आमेन